नाटेकर कुटुंबियांचे कुलदैवत हे नाटेश्वर महाराष्ट्रातल्या राजापूर जिल्ह्यात नाटी ह्या गावात स्थित आसा आणि त्रिपुरारी पौर्णिमेक हांगासर हो लोक उत्सव जाता। सकाळच्यान हांगासर महारुद्र जालो, थंय पूर्णाहुती बी जावन तेजे उपरांत आतां नाटेश्वर देवाची पालखी जाता। पालखी जाल्या नंतर कीर्तन जावन सगळ्यांचो कौल देवाचो कौल दिवन तेजे उपरांत उत्सवाची सांगता जाता।